political storm is brewing in North Goa's Perne, and this one is coming from within the government itself. Mandre MLA Jeet Arolkar, a legislator from the ruling dispensation, has launched a scathing attack over what he calls large-scale and questionable land conversions in the Pernem Taluka, putting his own government in the dock. What's more, the MLA has formally demanded an immediate reversal of these conversions, stating that he will raise the matter inside the Goa Legislative Assembly and continue pressing until the permissions are completely scrapped. TCP Minister Vishwajit Rane has publicly dismissed Arolkar's claim as shocking and factually incorrect. Rane insists that only 21 cases have been finally notified under Section 39A, covering 236,366 square meters and nothing more. The minister clarified that provisional proposals do not amount to land conversions, stressing that conversion follows a strict legal process involving scrutiny, objections and final notification. So, what does this all mean? Two leaders, same government, yet completely opposite narratives on one of Goa's most sensitive issues, land. Is this an internal course correction or a public power struggle playing out over Goa's land and future? One thing is clear, when ruling party MLAs question their own ministers, the controversy is no longer political noise, it's a warning bell. And for Perne, the land conversion row is far from over. आज हांवें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराकडे जेन्ना निवेदन घेवन गेलो की जे सेक्शन 39 अंडर इतले ह्यूज कन्वर्जन जे पेडणे तालुकान जाल्या त्याच्याबद्दल त्याच्याविषयी आणि निवेदन दितात हांवें म्हाजी बायटूय सकयल दिल्ली की थंय जी कन्वर्जन जाला जे प्रोविजनल कन्वर्जन जाला ते रिवोक करचे म्हणून आणि इन्स्टंट रिप्लाय म्हणजे टीसीपी चीफ टाउन प्लॅनर एक नोट आउट जालो निवेदन दिवपाक ते प्रोविजनल जे तुम्ही परमिशन हे केला झोनिंग चेंज केला तो रिवोक करचो म्हणून पण ते नोटार दिसून येयले की 2,36,000 ऑलरेडी नोटिफाय केली म्हणून आता ही नोटिफाय आम्ही सरप्राईज झाले शॉक झाले आम्ही गेल्ले प्रोविजनलाक केले हांगासर नोटिफाय 2,36,000 आता 2,36,000 ही केली ही ऑन वॉट बेसिस केली कित्याक थोडे 21 केसीस त्यांनी सांगले जे नोटार आहा ते 21 जर केसीस जाले जाल्यार म्हाका दिसता थोडेच ते न्यूज पेपराचेर सजेशनाक येयलेले बाकीचे म्हाका दिसना येयले अशें आनी येयले आसात हांव ना म्हणना पूण म्हाका दिसता कितलेशे येयले तेंचेर ऑब्जेक्शनां फायल केल्ली एक उदाहरण म्हणल्यार हरमलचे म्हाका दिसता म्हाजे पर्सनल नोट आहा परत सगळ्या गांवांतल्या प्रत्येक घरांतल्यान ऑब्जेक्शन फायल केले तरी प्रोविजनल केले आणि आता सांगतात ते नोटिफाय 2,36,000 गेले आणि उरलेले आहा ते प्रोविजनल आता म्हाका एक कळना प्रोविजनल हे म्हणजे कितें म्हणजे सगळ्यांक कन्फ्युजन आयज जो माझ्या हेच्या उपरांत म्हणजे माझ्या निवेदना उपरांत जे नोट आउट जाला सो ते एक कन्फ्युजन जाला आणि ते क्लॅरिफाय करपा खातीर आयज म्हाका ह्यो आता व्हिडिओ काडचो पडटा कारण हांव गेल्लो प्रोविजनलाक दाखयले त्यांनी नोटिफाय 2,36,000 जाले म्हणून आणि उरले ते प्रोविजनल आता ते प्रोविजनल कॅन्सल करपाक लागून आम्ही पूर्ण पेडणे तालुक्याच्या वतीन आमच्या टीसीपी डिपार्टमेंटाक तशेंच तेन्ना झोनिंग प्लॅना वखदार जेन्ना 1 कोटी सुमार स्क्वेअर मीटर जमीन जेन्ना त्यांनी कन्वर्जनाक घातलेली आणि पेडणेकार जेन्ना भायर सरले तिडकीन आणि खरेंच प्रत्येक जाण भायर सरला आणि आमचो पयलींचो माजी आमदार लेट परशुराम कोटकर तो सुद्धा दुखानी रडत आमच्या चीफ मिनिस्टराकडे गेलो आणि तेन्ना ते पळोवन हे टीसीपी डिपार्टमेंटान आणि आमच्या ऑनरेबल टीसीपी मिनिस्टरान ते रिवोक केले आणि त्या टायमार रिवोक केले पेडणेकारांक एक रिलीफ मेळ्ळें आणि आयज तशेंच 60 लाख स्क्वेअर मीटर जाता जाल्यार ते खंय रिवोक करपाची गरज आहा की Lindsay Menezes and Muza Sheikh for Goa 365. रापणकारांनी सगळ्या हुस्क्याविशीं आमदार जीत आरोलकराची भेट घेवन तांकां सतावपी वेगवेगळ्यो कागाळी मांडल्यो. आमदारान तांकां तांचे प्रस्न सोडोवपाचें आश्वासन दिलें. जे फिशरमॅन्स आहा त्या म्हाका मेळपाक सोदताले तेंचे ग्रिवियन्सीस कितें आहा ते सांगपाक लागून त्या प्रमाणे आयज तांकां आयज हांगा मेळपाक येयलो आनी तेंच्यांनी प्रत्येक जाणांनी आपापले कितें इश्यूज आहात कितें कितें तांकां फॅसिलिटीज जाय गव्हर्मेंटा कडल्यान ते तेंच्यांनी सांगल्यात मेजर इश्यूज तेंचे ओडियांक तांकां सबसिडी जी मेळटाली ती खूब वर्सां पयलींची आनी आतां ओडियांची रेटूय वाडल्या आनी सबसिडी तितलीच उरल्या सो ते परवडना तो ते इश्यू आहलो बरें डिझल 50,000 ते 30,000 जाला बाकी जाळयांचे जावं किंवा इन्शुरन्स जावं हे तेंचे सारखे रिड्यूस केल्यात
आमी आयज पळयता आख्ख्या कोस्टल बेल्टार म्हणजे गोंया म्हणटात ते कोस्टल बेल्टारूच पयलीं सगळे हे फिशरमॅन सुद्धा आसलेले जे व्यवसाय करताले. आयज भले वर्सां फुडें वयतात तशें तशें म्हणजे चेंजीस जायत रावतात. टुरिजम वाडटा, टुरिजमाक लोक येतात, हांगा इन्वेस्ट करतात. पूण आमी हे विसरूंक जायना, हेच फिशरमॅन्स आहात, हेच आमचे फिशरमॅन भाव आहात ते पयलीं पासून पारंपारीक हेंच्यांनीच हांगासर कोस्टल बेल्ट सांबाळलो आहा. आयज भले मागीर खंय तरी गव्हर्मेंटान खंय तरी बिचीस टेक ओव्हर केले, टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन आसूं किंवा आनीक इतर खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन आसूं, पूण ते सांबाळ्ळे कोणी हे पयलीं इम्पॉर्टंट आहा. हे सांबाळ्ळे आमच्या फिशरमॅन भावांनी आनी ते सांबाळटना आयज तांकां खंय ना खंय बारीक मोठे त्रास जावंक लागले आनी ते त्रास सॉल्व करपाचो आमी प्रयत्न करतात. तेंचे कडेन तेंचे ग्रिव्हन्सीस आयकून घेतल्यात आनी त्या प्रमाणे तांकां इतली वर्सां व्यवसाय जो करता तो व्यवसाय तांकां बरे भशेन स्मुथली जावचो आनी सरकारा कडल्यान तांकां जाता तितली मॅक्झिमम मदत मेळची हे प्रमाणे तेंच्यांनी मांडल्या प्रमाणे तांकां जाता तितलो गव्हर्मेंटा कडल्यान सपोर्ट जाता तितलो मॅक्झिमम घेतलो आनी हे असेंब्लीनूय हांव हो विशय पर्सनली डिस्कस करतलो मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर कडेन तशेंच आमचे ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर, कित्याक आमचो फिशरीज मिनिस्टर आहा तोय त्याच समाजाचो आनी तेकाय सगळे बारक्यान बारीक हे गोष्टी खबर आसात आनी त्या प्रमाणे तो डेफिनेटली आमच्या फिशरमॅन हे मांद्रे मतदारसंघाच्याच म्हणजे अख्ख्या गोंयच्या कोस्टल बेल्टाच्या फिशरमॅनाक कितें तरी आमी फिशरमॅन्सा खातीर करपाक जाय. सो त्या प्रमाणे आमी करतात आनी हे करता आसतना बरें दिसता की सगळे आमचे फिशरमॅन भाव आहात ते एकी कडेन आहात आनी एकजुटीन ते सगळे आपले प्रश्न आहात ते मांडटात आनी प्रयत्न करता आमच्या कडल्यान तो सोडून घेवपाक. ज्या परी आमी आतां फिशरमॅन म्हणून लागलेले आहोत आणि हे फिशरमॅनाक उद्देशीत आमी टुरिजम वाडयल्लें आसा. आज तें तर आमचे कव्हर केलें जायत जाल्यार आमी फिशरमॅन म्हणटात ते कव्हर आनी कोस्टल बेल्टाक आमी कोणूच उरना. फिशरमॅनांसून टुरिजम स्टार्ट जाला म्हणटकूच सरकारान हेचेर विचार करचो की फिशरमॅनाक वाटावपाचे काय टुरिजमाक वाटावचे. ते पयले फिशरमॅनाक वाटाय आनी मागीर टुरिजम सांबाळचे. पूण फिशरमॅनूच तर वाटवाना जाल्यार टुरिजम काय वाटावतले. आज हांव मागता सरकारा लागीं जे पळय आमचेर अन्याय कितें चालल्यात हे दोळे उक्ते करून सरकारान पळोवचे खरेंच हे फिशरमॅन वयले आमी येवन हांगर पाडले ते हेचेर विचार करचो. आनी हे आमचे स्थानीक पळय आमी आतां पयले रेनेर जाल्यो, फिशरमॅन जाल्यो आनी आतां टुरिजम जाल्यो, हे सगळे धंदे करीत आमी येयले हांव. जर हे धंदेच तांकां नाकात जाल्यार आमकां व्हरून घालतले किसर. हो सरकारान चिंतपाचें आनी आमकां इतल्या लोकांक कोस्टल बेल्टाक ज्या भाशेन आमकां आमदार आतां आमकां सांबाळता तेच भाशेन आमकां सरकारान सांबाळूंक जाय आनी आमदाराकूय जे कितें मागता ते तांकां फावो करूंक जाय आनी ते आमकां मेळोंक जाय. इतलीच आमची मागणी. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आणि मुजेब शेख. पचमे तळये लागसर उदरगतीच्या कामाक सुरवात जाली. 22 लाख रुपया खर्चून पचमे तळे विकसीत करपाची बुन्याद घाल्या. शिपणावळ, कुळागर आणि पिवपाच्या उद्देशान उदक उपलब्ध करून सहकुटुंबाक हाचो फायदो जातलो. खंय लोक हे तळयेचे उदक वापरतात. सगळ्यां पयलो हांव ह्या वाठारांतलो जो पंच आसा तेजें अभिनंदन करता. कित्याक लागून की विचित्र 2 म्हयन्या भितर तेणें 2 कामां ह्या वाठारांत केल्या. आनी कशें आसा आमी स्वर्गीय रविनायक सरांक याद करपाक कित्याक जाय की आमी सदांच म्हणटा की दूरदृश्टीचो नेता अशें नेतृत्व सादेपणान मेळना. आमचें भाग्य गोंयांत तें आमकां मेळ्ळें. दुसरें इतले खाचीन येवन आनी इतले आतां म्हणलें 5-7 घरांक आसा तशें कार्य करपाक खूब सोदना आयचे परिस्थितींत पळोवपाक गेले. आनी हे तेंच्यांनी करून दाखयलें. एक तळ्याक बांदून दिता आनी आतां मनशान म्हणलें तेच पण की हे लोक आसा ते हे तळ्याचेर अवलंबून आसा. कित्याक हांगा वॉटर रिसोर्स तांकां ना सारकें म्हणटकीर हे तळ्याचेर अवलंबून आसा. आनी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर समीर आसा हांव तेजे कडेन मागता की तें हें काम बरें करून तांकां दिवचें आनी बरें काम आमचें जातलें अशें धरता. काम चालू केल्लें आसा. हें काम 22 लाखाचें जावन आसा आनी आमच्या समीर मोरजकर हो कॉन्ट्रॅक्टर. आमचे मदीं आसा आयज रितेश सर जे आदले चेअरपर्सन आशिल्ले आनी आतांचे कावन्सिलर, तशेंच गांवचे सरपंच नावे तहसीलदार, डेप्युटी सरपंच साजिदा सय्यद, संजना मॅडम आनी आमचे लोकल सगळे पाचमेचे. हांव सरकाराचें खरेंच ही जी सद्याक आमी कामां पळयता 1 बाय 1 आमची खांडेपारा कंटिन्यू कामां जाता. म्हाज्या वार्डान जवळपास आमी 10 कामां सुमार इनॉग्रेट केल्ली आसा आनी आजून हेच्या फुडें आमी कामां कंटिन्यू करतले.
खरेंच हांव आमच्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे आदले मिनिस्टर आनी स्वर्गीय रवी नायक सर हेंचे हांव देव बरें करूं ते वयल्यान आमकां आशिर्वाद दिता आनी ही आजुनूय कामां आमची चालूच आसा. तेंच्यांनी ह्या कामाक खूब खंय ना खंय फोकस केल्लो आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की ह्या पाचवी वाठारान स्पेशली तळ्यान म्हणटा त्या लोकेशनार 6 घरां ह्या तळयेचेर तेंचें सगळें इरिगेशन इवन तेंचें खाणे पिण्याचें सुद्दां ह्या तळ्यार कितलेशेच अवलंबून आसा आनी हें जें तळें आसा तें खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें डेवलपमेंट जावचो आशिल्लो कित्याक हें जेन्ना पावसान उदक हांगा भरता आनी कंटिन्यू एक झरो आसा जितूंतल्यान हें इल्लें उदक हें कंटिन्यू 24/7 365 डेज चालूच आसता. म्हणून माती आनी रेबो चड जाल्ल्या कारणान तें जिरतालें आनी आयज हो अशे तरेन आमी डेवलपमेंट करतलो ज्या हितून तांकां 365 डेज हांगा उदक एक लेवलाचेर उरतलें आनी एक पाठोय घालतले एक लेवलाचेर तांकां इरिगेशनूय करपाक हेल्प जातलें. आमी थोडे वर्सां पयलीं आमी हांव सर आनी आमी तेन्ना मनीश आनी आमी हांगा आयिल्ले तेन्ना अशें तेन्ना मनीसान सांगल्या प्रमाणे की हांगा ही तळी सुकताली तेन्ना गांवचे थोडे लोक आशिल्ले आमचे बरोबर आनी तेणी सांगिल्लें की हांगा तळी जावपाक जाय आनी ही तळी ही स्प्रिंग हे आसा टँक इरिगेशन टँक हेका आमी प्रोटेक्शन वॉल बांदून हें उदक सांठून उरपाक जाय जेणे करून हांगा जे कुळागर आसा तांकां उदक मेळटलें. तशेंच हांगा पिवपाक सुद्दां लोक हांगा हें यूज करता निवळ हें आसा आनी टँक स्प्रिंग आसा. तशेंच म्हाका दिसता हें बालाजी कन्स्ट्रक्शन ट्रेड हेंकां काम पडलां 22,84,600 आनी समीर बोरस्कर हांगा आसा ताणें 10 दिसां पयलीं काम सुरू केलें आनी म्हाका दिसता 1 म्हयन्या भितर हें फूल रेडी जातलें. तशेंच ताणें कुटादेवी ओपा देवस्थान थंय सुद्दां ताणें काम केलें. सो सरान जी फोंड्या भितर जी इस्टिमेट्स केले ते आतां टेंडराक आसा थोडे एक्सपेन्स सँक्शन आसा थोडी काम सुरू जाली. सो आमी सगळे ऑफिस सराचें ऑफिस जे चालू आसा आनी आमी ते सगळे फॉलोअप घेता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. पंचवीसाव्या लोकोत्सवाचे उक्तावण 5 जानेराक छत्तीसगडचो मुख्यमंत्री करतलो. आदर्श युवा संघ आणि श्री बलराम शिक्षण संस्था, कला आणि संस्कृती आणि आदिवासी कल्याण खाते आमोणा काणकोण हांच्या जोड पालवान हो लोकोत्सव 9 ते 11 जानेरा मेरेन चलतलो. पारंपारीक खेळ, परंपरा आणि खाणा जेवणाची वस्तू तिगोवन दवरप हो लोकोत्सवाचो मुखेल हेत. आदर्श युवक संघ, बलराम एज्युकेशन सोसायटी, कला आणि सांस्कृतिक खात्याच्या जोड पालवान तशेंच ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या ट्रायबल रिसर्च इन्स्टिट्यूटाच्या माध्यमांतल्यान आमी 25वा लोकोत्सव साजरो करतात. अशा वेळाचेर आज पूर्ण माहिती आमकां दिवची त्या दृश्टिकोनांतल्यान विचार करता आसतना की लोकोत्सवाचो मेन जो हेतू आसा ग्रामीण संस्कृतीचें, ग्रामीण परंपराचें, ग्रामीण स्वभावाचें दर्शन गोवाभर देशभर जावचें त्या दृश्टिकोनांतल्यान की आमच्या ग्रामीण संस्कृतीचे जे विविध पैलू आसा ते पैलू लोकां समोर येवचे म्हणून आमी लोकोत्सवाचे आयोजन फाटलीं गेली 24 वर्सां करता आनी आतां जें 25वें वर्सा आयोजन करता आसतना की लोकोत्सवाचो रौप्य महोत्सवी समारंभ जे आसा न्ही आमी ह्या वेळाचेर साजरो करता. आनी करता आसतनाच की आमी म्हणजे 3 दीस आसले जरी 5 दिसाचो पयले दीस आमी 2 दीस वुमन एम्पावरमेंट आणि यूथ एम्पावरमेंट 7 तारखेक फाल्यां आमी महिलां खातीर विशेष कार्यक्रम आयोजीत करता आणि दुसरे दीस युथां खातीर विशेष कार्यक्रम आयोजन करता. आणि त्यानंतर 9, 10, 11 रितसर जे आसा लोकोत्सवाचे सगळे कन्सेप्ट जे आसा ते दवरता आसा आमी दवरता. आणि ताजे मदें आमी खेल महोत्सव, आदिवासी खेल महोत्सव जो आयोजन करता आसतना की जे पारंपारीक खेळ, मातीशी संबंधित आशिल्ले खेळ जे कबड्डी आसतले, व्हॉलीबॉल आसतलो, खो खो आसतले, त्याच बरोबर जे पारंपारीक जे ट्रेडिशनल खेळ आसा विटी दांडू, लगोऱ्यो, मिलानी किंवा टग ऑफ वॉर अशा तरेचे खेळाचे आयोजन जे आसा न्ही ते राज्य तळाचेर व्हरता. आनी त्याच बरोबर ताका जोडूनच आमी की एक राज्यस्तरीय जी आसा न्ही की धांवपाची स्पर्धा, रोड रेस जी स्पर्धा जी सकाळी आयोजन केली वता
अशा तरेचे म्हणजे 3 दिसांच्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतून आमी की पूर्ण ग्रामीण जे खाद्यपदार्थ आसात की अनेक प्रकारचे फळावळ आसात ताजी दालनां लागतली. पयल्या दिसाचे आयोजनाचो पयल्या दिसाचे रिजल्ट जातलो आनी ताजो समारोप जातलो. दुसऱ्या दिसाचें आयोजन जातलें आनी त्या दुसऱ्या दिसाचें म्हणजे ताजे त्या दिसा समारोप जातलो आनी तिसऱ्या दिसाचो समारोप तिसऱ्या दिसा जातलो. करता आसतना आमी जे 3 दिसांक वेगवेगळ्या प्रकारचे म्हणजे उद्घाटनाचो कार्यक्रम जाता. पयल्या दिसाक आमकां उद्घाटक म्हणून आसनी छत्तीसगड राज्याचे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साई आणि तशेंच आंध्र प्रदेश जे आसा न्ही माधवी लता ह्यो आमकां मुख्य अतिथी म्हणून त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आसले. आदर्श युवा संघ बलराम शिक्षण संस्था गेले सातत्यान 24 वर्सां जाली लोकोत्सव आयोजित करतात. ह्याही वर्साक आमी 25वा लोकोत्सव हांगा आयोजित करतात. 9, 10 आणि 11 जानेवारी असो 3 दीस लोकोत्सवाचें आयोजन आसतलें आणि ह्या लोकोत्सवाक आमच्या मध्ये वेगवेगळी दालनां आसतलीं, स्पर्धा आसतल्यो. तशेंच ह्या वर्साक आमी 25वा लोकोत्सव म्हणून रवपी महोत्सव म्हणून हांगा साजरो करतात. गेली 24 वर्सां वेगवेगळे कार्यावळी आमी घडोवन हाडटात. म्हणून आयज आमी ह्या प्रेस माध्यमांतल्यान आमच्या लोकोत्सवाचें आमंत्रण अशें सगळ्यांक आपोवणें दिवपा खातीर हांगा ही प्रेस कॉन्फरन्स घेता. आमचे मदीं आसात आयोजन समितीचे अध्यक्ष आदरणीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर आमचे मदीं आसात. तशेंच सचिव आसात दीपक वेळी, सभासद आसात श्रीकांत सर, गंगेश सर आसात, आमचे मदीं आसात कविता टिचर, सगळे प्रेस मिडिया रिपोर्टर आसात. सगळ्याच्या ह्या वेळार हांव स्वागत करतात. आणि ह्या लोकोत्सवाक आमच्यो वेगवेगळी कार्यावळी आसतल्यो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकार. वन गोवा नॉर्दर्न युनिट NCC वर्सुकी प्रशिक्षण शिबीर 2 जानेरा ते 11 जानेरा मेरेन पेडण्या मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स स्टेडियमाचेर चालू आसा. हे शिबीर वन गोवा नॉर्दर्न युनिट NCC चे कमांडिंग ऑफिसर कॅप्टन सुमित सिन्हाच्या फुडारपणा खाला चलता. Each and every cadet who participated in this parade were very, very well turned out, and that speaks volumes of your dedication towards the motto of the Navy, motto of the NCC, that is unity and discipline. As you must be aware, drill is supposed to be the bedrock of the discipline. If you can march properly, if you can obey commands in the drill square properly, you are already a disciplined cadet and you know how to obey orders and follow orders. The march past which you have presented today in such a short span of time, you just got one day to prepare, and the kind of output you have produced, I would like to congratulate each and every one of you for this beautiful performance and marvelous divisions and parade. We are having this annual training camp from 2nd onwards. This is the second camp of this year, which we are having as number 1 Goa NCC unit. And with this, our camping season will culminate on 11th of January. The main reason behind holding this kind of a camp is to convert whatever you have learned in your theory classes to the practical training. Practically, when you do this, you learn much more and inculcate much more.
Mamta Kumari from Dempe College of Arts and Science, Miramar, Ranjan. And I am attending this ATC camp along with my cadets. There are 25 institutions which are participating, both higher secondary colleges and high schools. So we have a senior wing and we have a junior wing for high schools. And this is an annual camp. This is the second annual camp of One Goa Naval Unit. And the purpose of this camp is whatever the theory we teach them, that has to have a practical aspects of it. So the cadets are in this camp. We have a training schedule in which they are trained. Both theory as well as the practical aspects are taught. We have weapon training, then we have traffic. There are social service activities which are conducted. Then we have lectures like drug abuse and traffic lecture by traffic cell, and other activities are there. So the main purpose of this camp is to train. As you all know, the motto of NCC is unity and discipline, and it is one of the largest organizations in India. And we are going to build a youth which are prepared, like to build a youth who are ready for the nation. So this camp actually felicitate and inculcate the value of leadership, social responsibility, and also give confidence to the cadets. So this camp is a wonderful experience for all the cadets and for us ANO, along with our PI staff and our commanding officer Captain Sumit Sinha, and our administrative officer Lieutenant Commander Praveen Kumar. He has done, like, administratively the camp is very good. The cadets have very good experience, and the outcome of this camp will be that the cadet will take away the beautiful memories. They will be more responsible citizen, and they will be doing very well and will be a first line of, you can say that, for the nation. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.